गोंय मेडिकलांत पेशंट एटेंडंट म्हूण काम करपी हे कामगार आपले मागणे घेवन धरणाचेर बसल्यार बुधवारा तिसरो दीस. भलायकी खातें तशेंच गोंय सरकार तांच्यो मागण्यो अजून मान्य करिना. कितलींशींच वर्सां जालीं हे कामगार गोंय मेडिकलांत काम करतात. सातव्या वेतन आयोगा प्रमाण वेतन दिवचें अशी तांची मागणी आसा. त्या प्रमाण राविल्लो एरियस भलायकी खात्यान दिवचो अशें हे कामगार म्हणटात. शुक्रार मेरेन धरणाक बसतले. तशेंच सरकार आनी भलायकी खात्याक चवथी मेरेन आमच्यो मागण्यो मान्य करपा खातीर वेळ दितले. चवथी मेरेन मागणें मान्य ना केल्यार आंदोलन करपाची शिटकावणी अनिशा नायक आनी सुशभ मोरजकारान दिल्या. तो दिवचो म्हणून आमी सगळे लेटर बिटर सगळे केल्ली, पूण तरी पूण तेंच्यांनी आमकां दिवना आनी ते खातीर जे वाडलेले दिवचे आमकां ते आमी सदांच मागता तेंचे कडेन. दुसरें पॉयंट कितें काय म्हणल्यार जो आमी काम करिना म्हणून जो एचएमान डायरेक्ट उलयला मिडिया कडेन एटेंडंट काम करिना म्हणून, तो काम जीएमसीचे जीएमसीचे एटेंडंट काम करिना जीएमसीचे काम करिना म्हणजे त्या खातीर आमकां खूब वायट दिसलां. आनी आमचे जे एटेंडंट आसा पळय एक वॉर्डान 9 जाण 8 जाण 7 जाण थंय आसूंक जाय, कितले 15 जाण आसूंक जाय. ते एटेंडंट कशें काम करतले? आमी काम करतात, सगळें करतात, ते उरतलेच न्हू. पेशंट 4 पेशंट व्हरोन दिता, रातचे थंय लायटी ना, त्यो कोणाक दिशे पडना. रातचे बॉडी घेवन वयता आमचे कामगार, एकटो घेवन वयचे पडटा. 2 एटेंडंट कितें म्हणून काम करतले? अननोन पेशंट जो आसा तेका कोणूच आसना, तेका हाडले उपरांत न्हाणयतात आमचे कामगार, न्हाणयतात तेका, तेका कपडे घालता, तेका पॅम्पर्स घालता, सगळें तेका बरोवचेलें काम सुद्दां एटेंडंट करता. एक तर अननोन पेशंट कॅज्युटीन येत 2 मनीस तेका जाय पडटा सगळें करपाक तेजे, तेजे उपरांत तेका वॉर्डान व्हरोन पायता, वॉर्डान मागीर तेका न्हाणयता, सगळें काम करता. पूण एक एटेंडंट तेका पावना न्हाणोवपाक धरपाक. एक एकटो आवटो आसता सारको, तो मारता सुद्दां पेशंटाक आमच्या. ती आमी शुक्रार सुद्दां आसा आतां. आं, मागीर आमी चवथ सुद्दां पळयतली कशें कितें तें आनी फुडलें डिसिजन मागीर आमी सगळे आमचे कामगार आहा ते घेतले कितें करपाचें तें. पूण चड आमकां इतलो दूख जालां की आमी काम करून तो काम करुना म्हणटा, हें आमकां चड लागलां मनाक आमच्या. तेच आमचे 2 डिमांड आसा म्हणून आमी हांगा बसल्या. जे आमी अशे 5 दीस बसतले, तेजे उपरांत जर आमचे कोण हें घेयना, चवकशी करिना जाल्यार आमी चवथ जावन डायरेक्ट स्ट्रायक करतले, स्ट्रायकार वयतले, स्ट्रायकाक वयतले, सगळे फूल बंद, फूल भायर, सगळे भायर रावतले.